Welcome back to Ingwa News. Minister for Power Sudhin Dhavlikar inaugurated the hot mixing of the road near Sri Navadurga Temple, Madkai. In the presence of ZP members Damodar Nayak and Ganpat Nayak, Sarpanch Shailendra Panjikar, Madkai Panchayat members, PWD officials and a large gathering of Karyakartas. The project aims to enhance connectivity and improve infrastructure in the area. आणि लोकांची मागणी आसलेली मडकय बेगीतल्या बेगीन हॉटमिक्स जावचो कित्याक अंडरग्राउंड केबलिंग काम जाल्ल्याक रस्तो खूब वायट जाल्लो आनी लोकांक खूब त्रास जाताले. पूण लोकांचे उमेदीक आनी जात्रेच्या निमित्तान आयज हे हॉटमिक्सिंग जाता. हांव सराकूय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक मडकय लोकांक कितें बरें जाय आनी बरें नाका हें सराक बरें खबर आसा आनी केन्ना कितें काम करूंक जाय लोकांक तेजे बेनिफीट कशें मेळटा हेंवूय सराक खबर आसा आनी सर जे विचार करता ते करून दाखयता. हायवे ते हॉटमिक्साची गरज आसली ते आयज काम जाल्लें आसा आनी जातलें. त्याच बरोबर आगसाण वाठार आसा, दुतळे वाठाराक आसा, सगळ्या हॉटमिक्सिंग जात्रे पयलीं जातलें. दिवजा आसा, दिवजा जाता थंयसरूय जातलें. कर्नाळ्या आतां हॉटमिक्सिंग जाल्लें आसा. सराचे आनी सगळ्या ग्रामस्थांचे ह्या निमित्तान हांव स्वागत करता आनी अशीच फुडें सरान कामां करची अशें सरा कडेन मागता. म्हाका खबर आसा अजून काही कनेक्शनां एलटी कनेक्शनां उरल्या ती 15 डिसेंबर ते 30 डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट जातली. पूण रस्त्या वयली सगळीं कामां जाल्ल्या कारणान लाडीवाडा मालवाडा पारांपय जशें काम जालां तशें काम आयच्यान चालू जातलें आनी 21 तारीख ते 22 तारीख पर्यंत सगळें काम आमचो सोंपोवपाचो प्रयत्न आसतलो. तातूंत फक्त एक कोट आमी वयलो घालतले जो लोकांक मोटरेबल रस्तो जातलो. आगसण कंप्लीट करतले, टोंक कंप्लीट करतले, दुतळे कंप्लीट करतले, वडाळ कंप्लीट करतले. आनी जें काम आसा तें जवळ जवळ 3.5 कोटीचें काम आसा. हातूंत सगळे जे इंटरनल जे रोड आसा ते आसा आनी ह्या काम कंप्लीट करपा खातीर आनी हे सगळे एस्टिमेट पास करपा खातीर पारांबयचो 4.5 कोटी, लाडीवाडा मालवाडा आनी आमचो हे 3.5 कोटी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत एज अ PWD मिनिस्टर आनी फायनान्स मिनिस्टर म्हणून आसा. ताणें म्हाका हे सगळे पास करून दिले बद्दल तांचें हांव मना पासून अभिनंदन करता.